मिसाची सुरवातेक आमी गायन करुया 824 पेज नंबर 12. फातोळू देताना खळसांतले हे उद्गार सोडटा आयच्या दिसाचे सोबोसो तुका दुनिया ते भेटोयता. दिसा फातोळू देताना खळसांतले हे उद्गार सोडटा आयच्या दिसाचे सोबोसो तुका दुनिया ते भेटोयता. संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावीं आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्या आसूं. तुमचेय सव्या आसूं. काय बरें आमी गायन घातलां. देवाक सगले परिस्थितीन आमी सोदता म्हूण ओळखून घेतला. सोबार पावटी घोडे आमी गायनाच घोडे केल्यान भायल्यानूच घोडे आमी उतरां उलोयल्यान पूण जायती पावटी कोश दूख आडकोडे येतात तेन्ना ह्या जेजूशी वचोंक देवाची मुजत मागूंक चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचे बोगसणे मागुया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता काकलूत आमचे खातीर विनोदी कोच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. आनी आमची एक एकल्याची मागणी गोजो आमी बापाशी दवरुया. जी वाडदीस हे समारंभ करता तांचे खातीर मागुया. ह्या दिसांनी आमी जाणाव जायते लोक भाव भयणां पिडेंत आडकुडेंत आहात तांचे खातीर मागुया. मोगान सेवा दितेल्यां खातीर मागुया. आनी आमची एक एकल्याची मागणी संकोश्टांनी खरेंच आमी जेजूक सोदता हें ओळखून घेवन आमची दूख सूख आडकुड्यो जेजूच्या पांयाची दवरुया. देवा आमच्या बापा तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बोगो तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाच्या पुतां दुवानो तुमचेर विरुद्ध म्हणजे इजिप्त देशांतलें हांवें भायर काडलां त्या सगल्या घोराण्यांचेर विरुद्ध सोर्वेस्पोर बाकीत करून कितें सांगता तें आयकात. प्रितुमे वेल्या सगल्या कुटुंबां मदें फकत तुमकांच हांव वळखतां. देखून सगल्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां खास लावंक वेता. आदीं फुडेंच येवची नासतना दोग मनीस बरोबर भोंवतात. आपणाक शिकार मेळो नासतना रानांत शिंव गरोज घालता. आपणे कांय दोरी नासतना शिवाचो पेटो
किंवची मारता फास मांडिना जाल्यार सुकणें जमनीर पडटा शिकार मेळो नासतना जमनी वेलो फास कोण तरी काडटा शारांत तुरतुरी वाजत आनी कोण तरी भियेनासतना रावत सोर्वेस्पोर धाडिना जाल्यार शारांत नोश्ट येता तेच परी सोर्वेस्पोर आपल्या सेवकां प्रवाद्यांक आपलो गोट सांगिनासतना कांयच करिना शिव गरज घालता कोण भियेनासतना रावत सोर्वेस्पोर उलयता बाकीत करिनासतना कोणाच्यान रावूंक जायत देवान सोदोमाचें आनी गोमोराचें निसणटण केलें तशें हांवें तुजें निसणटण केलें आनी तुमी एका उज्याच्या इंगळ्या परी जालीं तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात उलयता तो सोर्वेस्पोर इस्रायेला ह्यो वस्तू हांव तुजे विशीं करूंक वेतां आनी हें हांव तुजे विशीं करूंक वेतां देखून इस्रायला तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा देवाचें उतरें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब हे परी जातलो तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा परत म्हणुया तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा अनीत करतल्यांक तूं विटेताय फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय रोगताक ताणेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पराक कांटाळो येता जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा पूण म्हाका तुजे व्हडा मोगान तुज्या घरांत भितर सरूंक मेळ्ळां भोगतीन तुका वंदून तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी पडूंक नमान करता जबाब तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा उद्गार Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, sorvespora. Zui, zui. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसां ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, zui, sorvespora. Zui, sorvespora. Zui, zui. सर्वेश्वर तुमचे सव्यासो आनी तुमचे सव्यास मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवट्टमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू एका ओड्यार चडलो ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी अवचितूच इतलें खोर एक तुफान उपरासलें की लारां ओड्या वेल्यान फुटूंक लागलीं पूण तो निनलोलो आसलो लागीं सरोन ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें आमकां वाटाय सायबा आमी बुडटांव आनी ताणें ताका म्हणलें तुमी इतले बेजूड कित्याक ओलक्या विस्वासाच्या मनशांदो
मागीर उठोन ताणें वाऱ्याक आनी दोयऱ्याक हुकूम घालो आनी एकदम थोंडाय जाली. हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस गायो, वारो आनी दोयऱ्या लेगून ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शेवटतो माने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबळींदो, तुफान म्हणटा तें कितें तें हांवें पळयलें ओदीक लागशिल्ल्यान जेन्ना कांय वर्सां आदीं आमी थोडे पाद्री आनी भाव भयणां आंजेदिवा आयलँड, हें आंजेदिवा आयलँड म्हूण आसा कारवारचे वाटेन आमची गोंयची थिंगा एक पयलींच इग्रोज कशी म्हणूंक जाता थिंगा आसा आनी 2 तारखेर फेब्रुवाराचे थिंगा फेस्त जातालें. आदीं थिंगा घेताले, आतां घेनात. म्हणटूच आमी ओड्यांनी गेल्ल्या आनी येताना आमकां वॉर्निंग दिल्लें की दोयरो राफ गुडी आसूंक शकता, म्हणटूच बेगीन वसात. आनी येताना पोत्तून येताना हे ओड्याचेर आमी बसल्या तेन्ना मोदेंच पावता हें ओडें हालोंक दोलोंक लागलें. दोयरो हो सी राफ म्हणटा आमी जायत वेतालो आनी सगलीं ओड्यांत आसलेलीं भियेलीं. कोण टेस्ट कोत्तालो, कोण मागणें कोत्तालो, कोण व्हडल्यान म्हणटालो वाटाय आमकां सायबा आनी भाशेन खोडो कसो आयलो. पूण लागीं पावता पावता जेन्ना आमी पावले आमच्या जिवाक समाधान जालें. हांव आरांबोलच्या गांवांत आसलो आनी त्या गांवांत जायते नुस्तेकार भाव भयणां आहात. तीं जायते फावटी आपणाच्यो जिविताच्यो काणयो सांगतालीं. कोण भाशेन तांकां तरेकवार असल्या ल्हारांतलीं तुफानांतले ते वाटायल्यात आनी देवाक कितले फावटीत आमी उलो मारून तांकां तो पावला ते आमकां आपणाच्यो भावार्थाच्यो काणयो सांगताले. वय मोगाळ बाबडींदो, आयज आमी हेंच कितें पळयता जेजूच्या शिसां मदें गालिलिया, सी ऑफ गॅलिली, ती व्हडलो दोयरो न्हय तो. म्हाकाय भाग मेवल्लें त्या हांगा गालिलियेक पावोंक. आनी ह्या दोयऱ्यान चडसो लांब न्हू, रुंद म्हळ्यार 13 मायल्स आनीक लांब 13 मायल्स, रुंद 7 मायल्स. आनीक एक विचित्र तें म्हळ्यार सोरभोंवती ह्या दोयऱ्याची दोंगर आहात. आनीक ऑलमोस्ट 650 फीट बिलो सी लेवल म्हळ्यार तो एक दोयरो खोल म्हणटू खोल आसा, धाकटो जायत खोल. केन्नाय अकस्मात थिंगा तुफान येता, कित्याक वयल्या दोंगरा वयल्यान हें वारें सुटोन थिंगा तुफानां येतात. हे शीस पिश्यान अकस्मात थिंगा दोयऱ्यांत वचोंक तें केन्ना येतलें तें गमोना. आनी असले परिस्थितीन आमी पळयता जेजू तांचे सांगात आसोन पासून ते भियेल्यात. आतां ते एके भाशेन निराशी जाल्यात. तांचो जीव आकांताक सांपडला. ते जाणान हें तुफान बिस्तें न्हय, मारेकात. आनीक तांणी पळयल्लें जेजून मिलाग्री केल्ल्यो, पूण हे वेळार जेजूची पदवी ते नियाळूंक विसरले. ते जाणा आसले दोयऱ्याचें पोट ते जाणान, दोयऱ्याच्यो आणकुड्यो ते जाणान. पूण हे वेळार देव जेजू तांकां वाटायतलो. सैमाचेरूय ताका अधिकार आसा हें ओळखूंक तांकां घोडये तें मना ना जालें. आनी असले परिस्थितीन आमी पळयता जेजू शांत न्हिदलेलो आसा आनी ते उलो मारतात. आनी आमी पळयता जेजू तांकां एके भाशेन शिटकायता, इतले बेजूट कित्याक? आनी तांकां ह्या दोयऱ्याक तोंडाय हाडून तांच्या जिविताक समाधान हाडटा. वय मोगाळ बाबडींदो, आयज तुजे म्हजे जिवितान तुफानां, ल्हारां, सूख दूख आसा. पयलीं आमी कितें करची गरज आसा? पयलीं आमी देवाची पदवीचेर पातची गरज आसा. आमी सोतमानता म्हणटा तेन्ना सोर पुर्विदाद देव बापाक, ऑलमायटी गॉड, पदवेदाद देव, देव बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक आमी ताचेर पातयोंक आनी कितें भाशेन ताचें सवें घडोना तसलें कांयच ना ह्या मनान आमी आमचें जिवीत ताच्या आदीन करची गरज आसा. दुसरी सुवातेर आमी उलो मारची गरज आसा. आमकां वाटाय सायबा आमी बुडटा आनी आमी पळयलें जेजून तांकां निवारलें. आमचे तुजे म्हज्या जिवितान जायते भाशेन दिसतलें ना दिसतलीं अदृश्टां आहात, आडकोडी आहात, निराशीपण आहा, तेन्ना आमी जेजूची वचोन बापाची पदवेचेर पातयोंक, पवित्र आत्म्याचे आसण्याचेर आमी पातयोंक आनीक आमी कितें भाशेन असले परिस्थितीन ताचो आदार मागूंक आमकां आदार मागुया. ह्या दिसांनी आमी जाणां गंभीर परिस्थितीन आमी आसा.
ह्या दुयेंसाक लागून लोक जायती पावटी घडी स्ट्रेसान आसता, निराशीपणान आसता, जायत्यो आडकोडी आसात, तेन्ना आमी खंय वेतेल्या पेद्रू भाशेन उतरां आमी म्हणुया, सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या, तुजे सव्या हात उतरां सासणीक जिविताची, असले मनान मोगाळ बाबडीन वेदिशी आमी घालुया. येवंड्या सोऱ्या बरोबर तुजें म्हजें दूख सूख, दिसपटें जिवीत आनीक समाधान सगले परिस्थितीन मागोन आमी जैती वंसा जेजू तूं लागींच आसाय, फाटल्यान फुडल्यान म्हज्या भागा हाय, असल्या मनान ताच्या आसण्यांतल्यान जिविताची चांट मारूंक आमकां एक एकल्याक ह्या मिसान कृपा आनी आदार मागून घेवया. Baba boini, bapa beto, bangana karube naka. आपल्या कसा सोवेवोपो, जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणे देवा कुशी गुरीस लेगून, मोगान वेंगोन जिवीत सोडून, जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता कोशीन दिता सगळेच मोजे बापाक मोगता. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पुरविदा देव बापाक मानदात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय, देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेश्व तुमचे सवे आसो, आनी तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पर थंय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पुर्वेदार आनी सासणांचे देवा, सोर खाड्या सोद थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. हे खातीर सगळीं रोचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा, थारोन मेवलेली तुजी पोजा. स्वर्गांत एका ताड्यान तुका दिनवासता, तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक
तुमचे पासत आ समेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bewahrtet so gut vor Gott, oh ja. Jésus melo, Jésus żywon zala, Jésus nowianie tolo. Jésus melo, Jésus żywon zala, Jésus nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमींचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे, बागीवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आनी सोर खाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर बागीवोन झुजे वाजा बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पुर्वेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक. आमेन. आमचे बापा ह्या मागणी आमी म्हणटा तेन्ना देवाची पदवेचेर पातयोंक आनी आमी ताची भुरगीं कशीं सगले परिस्थितीन जेजून शिकयले मागणे म्हणून आमकां पाव, आमकां वाटाय हें ओडकून घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाची आसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सोमी, आमची भिरांत काडपी, आमकां समाधान दिवपी, आमकां वाटसुऱ्यांक तो सांगाती जावपी, ताचे जेवणाक असले मनान वांटो घेतात ही सगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोवतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सुशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन जेजू आमच्या सांगात आसा आनी तो आमकां सगली परिस्थितीन भेटता आनी आमकां आदार दिता आमच्या आदाराक तो पावता हें ओळखून घेवन आमी गायन करुया म्हज्या आदाराक पाव जिवितांतले वदोड मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव दर्यार होडे हलता दोलता तोशें संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव जेन्ना कुश्तो म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव येम कोण म्हजेर लढाई मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव प्रार्थया सर्वेश्वरा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो हे पुरी सदां तुका मोगान एकवटोन सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पुर्विदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया F21 पेज नंबर 95 ऐकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय जिविताच्या उंड्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय एका मोगान आनी बावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटे तूं आमकां सांबाळ दोनिया एका मोगान आनी बावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटे